आयच्या नियाळ माळांत तुमकां मोगाचो आनी कृपेचो येवकार. आयच्या दिसा समेस्त मेल्ल्या भावार्थांचो उगडास करता हांव. आयचें पयलें वाचप जाणवायेच्या पुस्तका वेलें आनीक जिवांवाचें शुभ वर्तमान. हीच ती म्हज्या बापाची कुशी जी कोण पुताक पळयतात आनी ताचेर विस्वास ठेवतात तांकां सगल्यांक सासणाचें जिवीत मेळचें. दोरा येताराक आमी भावार्थाची उचाडणी करता तेन्ना अशें म्हणून सोंपयता. भोगतांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. भोगतांचो एकतार. हे एकताराक 3 जोमे आसात. पयलो जोमो जे ह्या संवसारांत प्रामाणीक जिवीत जिवन स्वर्गार राज्यांत देवाचें मुखामोळ पळयतात ताचो आमी काल उगडास केला. ही जैतिवंत पवित्र सभा. दुसरे मरून गेल्यात पूण कांय कारणांक लागून आजून पातकाच्या फारीकपण करीत आसात आनी देवाशी पावूंक नात. ही कश्टवतली पवित्र सभा तांचो आयज आमी उगडास करता. आमी जी संवसारांत आसा ती यात्रेकार पवित्र सभा, पिलग्रीम चर्च, आनी स्वर्गार आसत्या भाग्यवंतांच्या मागण्या वरवीं ह्या आमच्या मरून गेल्ल्या भावा भयणांक बेगीन सुर्गीचें राज फावो जावं म्हण आयज आमी तांचो उगडास करून मागता. तांच्याय मागण्या आमकां आमचें जिवीत ह्या संवसारांत सफळ जावंक फायद्याचें जाता. तांचें बरें जिवीत आनी कुर्द्यो आमच्या मुखार हाडून देवान तांचेर आपली दयाळ दिश्ट घाल आनी तांकां सासणाचो विसय दिव म्हूण बापा लागीं मागुया. देवा आमच्या बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाची कुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या जा तूं आमचो आलाशिरो आनीक वाट. आमेन. आमच्या बरोबर देवाचें उतर तुमी नियाळ्ळें म्हूण देव बरें करूं आनी परतून मेळसर पवित्र राव, खुशाल राव.